व्हरता। आयज आमी मिटींग एकूच रिजनाक घेतला। युनिटी मॉल कितें मागीर आमचे तयार लेख कितें ते सगळे सांगलेले आसा, सगळे जाण जाणा। मात जी घडामोडी 15 तारखेच्यान जेन्ना आमी असेंब्लीचेर मोर्चा केलो त्याच्या नंतर ही फुडली रणनीती कितें आसतली आमची ते आमी सांगपाक आयज ही मिटींग केल्ली आसा। पहिले एक क्लियर करता की जो आयज सर्वे जे सीएमान सांगलेले आमकां की सर्वे करतलो म्हणून परत नोटिफाय जी तयार आमची जागा आसा ती रिनोटिफायड करतलो आनी आमची जागा आमकां जी मेवपाक जाय ती तयाची जागा ती आमकां मेवपाक तेजे आयच्यान काम चालू जाल्लें आसा। युनिटी मॉल जाय हेका लागून न्हू, आमकां युनिटी मॉल नाका हें आमी ठामपणे सांगलेलें आसा आनी युनिटी मॉल चिमलाच्यान स्क्रॅप करचो हो एकूच आमची मागणी आसा। मात जे आतां इन्स्पेक्शन चालू आसा, जे आतां सर्वे चालू आसा ती आमची फक्त जागा आमची मेजपाक, तयाची जागा कितली आहा, त्याचे झरे खंय आहा, त्याचे वाव खंय आसा, त्याचे उदक पावसाचें उदक खंय वयता ती जागा मेजपाक ते चालू जाल्ले आसा। सो आमी कशेंच कॉम्प्रोमायज जावची ना। युनिटी मॉल हो नाकाच आमकां आनी आमी ठामपणे हो निर्णय घेतलेलो आसा। फाल्यां जर तो रिपोर्ट आमच्या बाजून येता जाल्यार आमी आमची बाजू स्ट्रॉंग जाता आनी आमी जिखता। आनी फाल्यां जर सीएम तो मॅनिपुलेट करता, सरकार मॅनिपुलेट करता आनी ते म्हणटा की तो युनिटी मॉल आसा तो तयार लेखान पडना, त्याच्या जाग्यान ते इन्फ्लुएन्स झोनान पडना, ते आमकां पडलेले ना। आमकां हो कसोच नाका, ताचे पडटा इन्फ्लुएन्स झोनान पडटा ना पडो हो आमकां तयार लेखीच्या फुड्यान त्या जाग्याचेर आमकां युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ आनी कसलो फुडें प्रोजेक्ट थंयसर नाका, हे ठामपणे आमी क्लियर करता। आता फुडली रणनीती आमची अशी आसतली। तुमकां खबर आसा आमी सरपंचाच्या घरा गेले, पंचायतीन घरा गेले, एकटो तो पंच मेंबर आहा तो युनिटी मॉल जाय म्हणटालो ताका आमी कितें ते बायलांनी दाखयल्लें आहा। मागीर एमएलएच्या दारान गेले, मागीर असेंब्लीन गेले, मोर्चा काडलो। अशेंच आनी एकटो मनीस आहा जो आमच्या मतांचेर निवडून येता, मात आमी ताका सोडून दिल्लो, आमी ताका जाप विचारना। तो म्हणल्यार आमचो नॉर्थ गोवाचो एमपी श्रीपाद नायक। त्याच्या ऑफिसान आमी फाल्यां वयतले। फाल्यां केन्ना एक्झॅक्ट टायमींग आमी मिडियाक सांगतले, मात आमची रणनीती अशी चालू आसा की फाल्यां आमी ताका जाप विचारूंक वयतले, कित्याक हो प्रोजेक्ट आहा तो सेंटर प्रोजेक्ट, एका 100 कोटी सेंटरांसून दिल्ले आहा। सो एका सगळ्यांक पयली म्हायती प्रोजेक्टाची, हेचे डीपीआर कितें, हेचे टेंडर कितें एका खबर आसपाक जाय, हेणी आमकां सांगपाक जाय आसलें। म्हणून हेजे तोंड घडपाक जो आमचो फक्त 5 वर्सांनी बावलो कसो आमच्या दारादारांनी येता आनी मतां मागता आनी मागीर ओग्गी रावता, तेका तेजे तोंड घडपाक आमी फाल्यां वयतले। मागीर 26 तारीख रिपब्लीक डे आसता। रिपब्लीक डे म्हणल्यार जेन्ना आमकां कॉन्स्टिट्यूशन आमचो जाल्लो, आमकां लागून नवे कायदे जाल्ले आनी आमी त्या कायद्या प्रमाणे फुडें वयताले, पण अजून पर्यंत आमी फ्री जावंक ना, अजून पर्यंत आमकां आमचे रायट्स मेळूंक ना। म्हणून एक आगळो वेगळो एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट करपाक जेन्ना 26 तारीख सगळे गव्हर्मेंट जेन्ना सीएम बांबोळे तो स्टेडियम आसा थंयसर तेच्या भायर परेड करतलो, तेच्या भायर आमी सिंबॉलीक प्रोटेस्ट करतले आनी कशे आमी गुलामगिरीन आसा, कशे आमी कैद आसा, अजून पर्यंत हे आदिवासी लोक, बहुजन समाजचे लोक ते दाखोवपाक आमी 26 तारीख थंयसर सिंबॉलीक प्रोटेस्ट करतले। आता हे जालें, मग सगळ्यांक व्हडलें हे आमी आतां महायुद्ध चालू केला। हे कौरव रूपी बीजेपी सरकाराच्या अगेन्स्ट महायुद्ध आमी चालू केला, तेका सगळ्यांक व्हडलो जबाबदार आहा तो सीएम प्रमोद सावंत। त्यांनी आता कितले फावटी 3दा आमकां फोटिंग मारले।
त्यांनी ते दीस 15 तारीख येऊन आमकां सांगले की 2 दीस दिया आपण सरकाराकडे उलयता आणि तुमचा प्रोजेक्ट कितें तो स्क्रॅप करता. मग ते दीस आमकां सांगूंक ना त्यांनी की 24 कोटीन आपल्यान मोडला म्हणून आमकां सांगले. म्हटल्यार चिंबल गांव हो आमचो गांव त्यांनी 24 कोटींक विकलो का ना. सो सारखे धडो शिकोवपाक हेचे 24 कोटी भायर काडपाक आणि हो मेन आमचो हो मेन तो मास्टर माइंड आसा तो कारणीभूत आहे सगळे करपाक. ते दीस आमच्या तो पांयां कसो पडपाक लागलो. फाटी सरा तांकां सांगा दादूला आपूण येता म्हणपाक लागलो सांगपाक आणि म्हणपाक लागलो 24 कोटी स्पेंड केला म्हणून आमी हो प्रोजेक्ट फाटी घेवंक शकना. सो हेचे 24 कोटी भायर काडपाक आमी फुडल्या शुक्रारा 30 तारीख व्हडलो आंदोलन म्हणजे महाआंदोलन पणजे करपाचें आहा. आणि ते आमचें आंदोलन म्हटल्यार करो या मरो ते आंदोलन. आणि त्या आंदोलनाक आमी सीएमाक आमच्या पांया कडेन हाडटले का ना. आणि तेजे कडसून मानून घेतले सांगून घेतले की हो प्रोजेक्ट हो जो युनिटी मॉल प्रोजेक्ट आमकां नाका तू स्क्रॅप कर म्हणून हे दोनां कडसून सांगून घेतले का ना. सो हेका धारेर धरपाक सीएमाक तो मेन कारणीभूत आहा. तेका तेजी 24 कोटी भायर काडपाक आणि ताका सांगपाक कशी तू चिंबोलकारा कडेन फकाणां करनाका. हे आमचे बहुजन समाजाचे लोक हे ट्रायबल लोक यांचे कडेन फकाणां करिनाका म्हणून सांगपाक आमी तो दीस पणजे वयतले. खंय वयतले कशे वयतले फुडली रूपरेषा कशी आसतली ते तुमी आमी तुमकां परत सांगतलेच. मात हो असो आमचे जे महायुद्ध आहा हे आता लास्ट स्टेजीचेर पावल्ले आसा. ते 28 दीस जाले 28 दीस आमी थंय बसता कोणूच बीजेपीचे अजून कोणूच येवंक ना आमकां पळोवपाक. येयला सीएम येयला एमएलए येयला पंचायतीचे कोण ते 3 मेंबर आहा ते येता बाकी सोडून कोण येयला झेडपी येयला. सो आमी तेंचे कडसून एकूच उतर मागून घेतले की हो युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ चिमला गांवांसून तू भायर काड आणि ते स्क्रॅप करनासतना आमी हे आंदोलन थंयच्यान कशेंच काबार करची ना. सो ही सगळी रूपरेषा आसा फुडल्या आमची हे जे आंदोलन आमी केला तेची ही अशी रूपरेषा आसा. म्हणून आमी चिंतले की पयलीं तुमकां सांगचे. आमी काल मिटींग घेवन पयर वयरूय सांगलेले की अशें आमी करपाचें आसा म्हणून आमचें कर्तव्य जाता की गांवच्या लोकांक हे पयलीं सांगचे आणि सरकाराक हे चेतावणी दिता. हे फक्त आमचें आंदोलन आसची ना आता हे आख्ख्या गोंयकारांचें आंदोलन आसतलें. म्हणून फुडले हे आतां आमकां 7 दीस गावता. ते 7 दीस गावून आमी मल्टिपल टीम करतले आणि गांवांनी वचून मशाली घेवन आमी अवेरनेस करतले. करमये जावं ते बांबोळे जावं मागीर ते बोमा जावं मागीर त्यासाठी पाळे कुडका दोनापावला तालिगांव काकरा त्या गांवांनी वचोन आमी लोकांक सांगतले. आमचे भुरगे भोंवतले आणि सांगतले कसो हो बीजेपी सरकार आमकां त्रासान घालता आमकां सतायता म्हणून. आनी फुडें चड उडयना कित्याक आयज खूब टायर्ड डे आसलो जाम जाला आमी सगळे आणि हांगा स्ट्रायकारूय आसा. सो तेच्याच खातीर ही आमची फुडलें आंदोलन अशें आमी फुडें व्हरतले आणि तुमचो सहभाग तुमचो पाठिंबा जाय. एकूच आमचो डिमांड आसा की प्रशासन स्तंभ आणि युनिटी मॉल आमकां नाका म्हणची नाका. देव बरें करूं. देव बरें करूं. अजय आता एक आमी स्लोगन दिवया. आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका. देव बरें करूं. आता हेच्या फुडें आमकां उलोवपाक येता आमचो बाब कृष्णा मुरगांवकर. तेणें हांगा येवन आपलें थोडें मार्गदर्शन करचें. सगळ्या पयली आभार मानता आमच्या चिमलच्या गांवच्या सगळ्या ग्रामस्थांचे. विशेष करून बैलाचे जे महिला वर्ग आसा जांकां लागून हो प्रोटेस्ट आयज 28 दीस जालो
जो यशस्वी जाल्लो आसा, सक्सेस जाल्लो आसा. त्याच बरोबर जो 15 तारीख विधानसभेचेर प्रोटेस्ट व्हरपाचो जो ठरयल्लो आनी मेडसे जंक्शनाचेर जाल्लो तो ह्याच महिलांक लागून आनी आमच्या ग्रामस्थांक लागून सबंद गांवभरच्या लोकांनी ताका तेंको दिवन तो आज पर्यंत सक्सेस जाल्लो आसा. म्हाका दिसता हिस्ट्रीनी असली ती पयलीच एक वेळ आसा ज्या विशयाक लागून सबंद जे मूळ गोंयकार आसा जे चिंबलचे त्याच बरोबर सबंद गोंयचे ते एकवटले आसा आनी हो एकवट फुडें रावचो अशीच हांव एक देवा कडेन कृपा करता. तो हो एकवट केन्ना जाता हांगा जे प्रोटेस्टाक कोणी पॉलिटिकल नासली, जे पयशे दिवन लोकांक आपयल्ले नासले, जे लोक जांकां प्रॅक्टिकल अनुभव आसा, ज्यांनी ह्या तळ्याचो आनी तळ्याच्या परिसराचो अनुभव घेतलेलो आसा, तांकां तेच्या बद्दल काळजांतसून मोग आसा. ते विविध वेगळे वेगळे पार्टीचे जरी असले त्या दिसा ते मनांतसून ह्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट करूंक आयले. त्याच बरोबर हे एक एक्झाम्पल गोंयांत जाल्ले आसा आनी त्याच बरोबर नॅशनल चॅनलाचेरूय हो न्यूज म्हाका म्हजे खुबशे फ्रेंड म्हणटा तुमचो हो प्रोटेस्ट आसा तो नॅशनल न्यूज जाल्लो आसा. त्याच बरोबर म्हाका दिसता हो इंटरनॅशनल सुद्धा जावपाचो आसा. कारण आमचे जे एक्झाम्पल आसा तळ्याचे आणि चिंबोलकाराचे म्हणजे युनिटी मॉल आनी युनिटी ऑफ चिंबल पीपल हे आयज एक्झाम्पल कॉलेजींनी सुद्धा आमचे जे हिस्टोरियन आसा, एनवायरमेंटलिस्ट आसा ते दिवपाक लागले आसा. म्हाका पयलूच एक म्हायती मेळ्ळी कित्याक आमचे 16 जानेवारीक 59th ओपिनियन पोल जालो आनी त्या ओपिनियन पोलाक आमचे हिस्टोरियन एक कॉलेजीन गेस्ट आसले आनी ते एका ताणी आमच्या चिंबलचे एक्झाम्पल दिले. ज्या टायमार आमचे गोंय उरचे की महाराष्ट्रान वचचे असे 2 ग्रुप जाल्ले त्या टायमार शेवटी लोकांचे जे ओपिनियन घेवन हे गोंय जरी त्या टायमार भाऊसाहेब बांदोडकर हेच्या मर्चर सायडीक हे आसलो पण शेवटी त्यांनी लोकांचो आदार हे केलो, एक्सेप्ट केलो आनी ओपिनियन पोल घेतलो. त्याच ओपिनियन पोलाक लागून आयज आमी हे आमचे अस्तित्व गोंयकारपण राखून आसा. आनी हेजेच एक्झाम्पल पयर आमचे हिस्टोरियनान आमच्या स्टुडंट्सांक कॉलेजींच्या स्टुडंट्सांक दिल्ले आसा. कारण हांगा जे स्थानिक लोक आसा हे पिढीन पिढी हांगा ह्या चिंबल वाठारांत रावल्ले आसा आनी तांकां हेचो अनुभव आसा. आनी हेजे जर ओपिनियन ह्या सरकारान पयलीं घेतलेले जाल्यार ही आयज पाडी येवची नासली. सरकार म्हणटा आमी हो प्रोजेक्ट आसा तो पंचायत बॉडीक आनी MLAक सांगलो आसा पण जितले आमी ग्रामसभा घेतले ते ग्रामसभेक एक सुद्धा सरपंचान पंचान सांगूंक ना की आमकां सरकारान ह्या बद्दल माहिती दिला म्हणून. सरपंच सांगता आमकां हेच्या बद्दल अजून कांयच रिटर्न येवंक ना. जाल्यार CM सांगता आमी हो सगळे डिटेल हांकां एक्सप्लेन केल्ले आसा. हांगा कोण फोटींग उलयता? CM फोटींग उलयता काय पंचायत बॉडी फोटींग उलयता? हांगा हो एक क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा. तेकाच लागून मागता जो आमचो संघर्श आसा हो असोच फुडें व्हरचो आनी खुबशे हेचे डिस्कशन खुबशे म्हाज्या फ्रेंडा वांगडा सुद्धा जाल्ले पूण खुबशे जाणांक ह्या तळ्या बद्दल आनी तळ्याच्या परिसरा बद्दल असो अनुभव ना. तांकां दिसता कितें हे तळें म्हणजे एक बेश्टे सादारण तळें, हेचे इम्पोर्टन्स कितें तें खबर ना. पूण जेन्ना तांकां डिटेल सांगता ते एक्सेप्ट करता अशें आसा जाल्यार तशें जावपूच जायना. हेजो विलेजीचेर परिणाम कितें जातलो हे तांकां जेन्ना पटोवन सांगता थोड्यांक खबर ना हे थोडे खंय आसा ते डोंगरार आसा काय हांगा हेतून आसा जे आमचे थोडे तांकां सपोर्ट करता म्हणजे अशें जनरल डिस्कशन म्हणटा आनी ते गव्हर्मेंट जागा थंय गेल्यार तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसा. पण जांकां हे एक्सपिरियन्स आसा ते तांकां पटोवन दिता तेन्ना तांकां पडटा. आनी आयज हो विशय खुबशा हांगच्या गोंयच्या लोकांक पटलेलो आसा आनी हो विशय वचत फुडें व्हरतलो. कारण आमची जी हे तळे आसा जे गोंयान अशें एक तळें आसा हे तळ्याची हिस्ट्री आसा अशें तळे खंयच गोंयांत ना. तुमी जर हिस्ट्री काडली ह्या टायपचे तळे खंयच
आख्ख्या गोंयांत ना. सरकाराक जर जाय हेची हिस्ट्री सरकारा कडेन आसात. त्याच बरोबर हेची जी वेटलँड बॉडी म्हणून सरकारान डिक्लेअर केल्ली आसा आनी ही जी बायोडायवर्सिटी आसा, कारण हेची जी हिस्ट्री आसा ती सगळी जाका दोन हे असले पर्याय, एक ते ड्रिंकींग वॉटर आनी दुसरे इरिगेशन वॉटर. ड्रिंकींग वॉटर जे पायपलायनीतून सप्लाय करताले आनी इरिगेशन वॉटर जे चिंबेल फार्म आसा त्या फार्मान सप्लाय जाताले. आनी जी आमची प्रायमरी एक्टिविटी आसा जी एग्रीकल्चर ती गव्हर्मेंटाच्या लेवलाचेर थंय जाताली. त्याच बरोबर जे ग्रामस्थ जे बाकीचे इरिगेशन एक्टिविटी करताले तांकांय हेजो फायदो जातालो. पण काही वर्सां जाली सरकारान हे एग्रीकल्चर नश्ट केले, कारण तांकां हे फुडले कन्वर्जन करून हांगा वयर हे न्यू प्रोजेक्ट हाडपाचे आसले म्हणून ते फार्म बंद पडले. हॉर्टिकल्चर तेवूय कांय चलना. थंयचे जे काजी ऑक्शन करताले ते बंद आसा आनी तेकाच लागून तेंच्यांनी आतां हे डेव्हलपमेंटाचे इनिशिएटीव घेतलेले आसा. ही सगळी हिस्ट्री आयज ही जी चिमला मूर्ती आसली ती संबंध गोंयभर पसरलेली आसा. वेगळ्या वेगळ्या व्यक्तींनी जे आमचे हिस्टोरियन आसा, पॉलिटिशियन आसा, तेंच्यांनी येवन आमचे हांगा प्रोटेस्टाच्या जाग्यार हेची म्हायती घेतलेली आसा. आनी त्याच बरोबर हांव सांगूंक शकता, पयरूच तांचे म्हाका दिसता सीएम आयुर्वेदीक इव्हेंट हे करता आनी एक स्वता आयुर्वेदीक डॉक्टर आसा. हेजे आयुर्वेदाचें इम्पॉर्टन्स त्या वाठारांत जे आयुर्वेदीक ही मेळटा, वखदां मेळटा तेजे इम्पॉर्टन्सूय आनी खंयची खंयची वखदां हेजी पब्लिसिटी जाल्ली आसा. तेन्ना आतां तरी आमच्या सीएमान हेचो हे घेवचो, अनुभव घेवचो आनी हो स्क्रॅप करपाचो मनात विचार करचो अशी आशा बाळगिता. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाय बाबकृष्ण. हांगा आमकां इतले लोक तुमी आतां जमलेले आहात. तुमकां जर दिसता कोणाक तुमचे विचार आमच्या समोर मांडूंक शकता, आमकां बरे भाशेन मार्गदर्शन करूंक शकता जाल्यार प्लीज तुमी फुडें येवन तुमचे विचार मांडात. आतां हांव मागता आमचो जो गांवचो मानशिवलो सर पंच बाब संदेश ह्या लड्यान आमचे सदांच आमच्या वांगडा आसा. सीएमा कडेन गेल्ले तेन्नाय तो आमच्या वांगडा आसलो. ताका मातसो फुडें येवन 2 उतरां आमकां सांगची म्हणून रिक्वेस्ट करता. प्लीज संदेश. सगळ्यात पयलीं सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा. एक अभिमानाची गोष्ट आहे. पळोवंक अशी दिसली की सगळे चिमलकार आमी एकठांय दिसले. तांकां लागून सगळ्यांनी ताळयो घालच्यो. पंचायतीन निवडून येवच्या पयलीं सदांच एक केन्नाय आसार बसार केन्ना वायट घडटाले गोश्टी तेन्ना अशें दिसतालें की बाबा कशें चेंज जातले, कशें चेंज केन्ना लोक आमचो एकठांय जातलो आनी वायट गोश्टीं कडेन केन्ना विरोध करतलो. पूण केन्ना तशें जाता आनी केन्ना जातलें कशें आमी चिंतूंक नासलें. पूण आयज इतलें बरें दिसता मनाक की ही ठिणगी आमच्या चिमलकारांनी पेटयली ती आयज गोंयभर पेटल्या. आनी एक अभिमानाची गोश्ट. आतां आमी कितें करतालीं की आतां इतल्यो ज्यो गोश्टी घडल्या, ज्यो चिमलान आमच्या आतां असलो संकट येयला पळय, हेका कारणीभूतूय आमीच आसा. की आमी कितें चिंतताले की 5 वर्सांनी आमी एकदां वोटींग करतले आनी बाबा तो कोण कितें निवडून हाडला तो जर काम करना जाल्यार फुडल्या 5 वर्सांनी तो दुसऱ्याक चेंज करया. पूण ते 5 वर्सां मदीं जी कितल्यो गोश्टी पाड पडटाल्यो, फॉर एक्झाम्पल आतां जे रिजनल प्लॅन तयारी करता आमच्यो, ते रिजनल प्लॅन म्हणजे कितें, पिपल्स पार्टिसिपेशन म्हणजे सगळ्यांचे मतां घेवन गव्हर्मेंटान फुडें वचपाचो आसता. आतां हें जे वयर आमचें जालां प्रकरण, एक्चुअली ते पयलीं एक प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसलें म्हणजे ते जंगल आसलें आख्खें. ते खंय तरी कन्वर्ट करून सेटलमेंट झोन दाखोवन पयली नजर म्हणटा ती रियल एस्टेट वाल्यांची आसताली. आनी ते इतले जंगल आतां तुमी जर वयर वचून पळयशात इतले जंगल इतले डेन्स फॉरेस्ट आसले पयलीं, ते खंय तरी उजो पेटोवप, झोन चेंज करप, आपल्याक जाय तशी गव्हर्मेंटाच्या नांवान एक्विजिशनां करप. गव्हर्मेंटाचे आतां मेन म्हटल्यार आमी कितें म्हणटा की गव्हर्मेंटाचो जागो, गव्हर्मेंटान एक्वायर केला म्हणजे गव्हर्मेंटाचो जागो. गव्हर्मेंट म्हणजे कोण? गव्हर्मेंट म्हणजे आमी न्हू. आनी ते गव्हर्मेंटान जागो एक्वायर केला तो जे कसले प्रोजेक्ट येता ते आमकां लागून येवपाक जाय, आमच्या बऱ्याक लागून येवपाक जाय. खंय तरी खंयच्यान मंत्र्यांची विचारधारणी बदलता आनी ते आपल्या फायद्याक लागून नाका आसलेले हाडून प्रोजेक्ट थोपतले आमच्याचेर. हे केन्ना घडचें ना आनी हेच्या फुडें आमी घडोवंकूय दिवचे ना. हेच्या फुडें मागता तुमच्या लागीं कितें तुमी म्हणटा पंच येयला कांय करिना, पयशे खाल्ले, हे खाल्ले, वाड्याक लागून कांय करिना.
पंचाचे काम कशें आसता बाबा, पंचाक एक क्रायटेरिया दिल्ली आसता गव्हर्नमेंटान. मातसो 1-2 मिनटां मागीर उलयतलो हांव, ते तुमकांय कळपाक जाय. पंच स्वता जावन सगळे करूं शकना गजाली, तेका लागून तुमचें पार्टिसिपेशन इम्पॉर्टंट आसता. तुम्ही फक्त इन्कम सर्टिफिकेट, रेसिडेंट सर्टिफिकेट लागून पंचायतीन येता, पण तुमच्या गांवांक लागून तुमकां कितें जाय पळय तेही सरकारान तुमकां धोरणां दिल्ली आसा. आमकां आतां आमचो 26 जानेवारी येतलो, संविधान दिवस म्हणटा. आमकां अधिकार जे गव्हर्नमेंटान आमचे दिले, भाऊसाहेब बांदोडकरान आमकां बरोवन दिले, त्या अधिकारांची तुमकां जाणकाय ना. तेका लागून तुमचें पार्टिसिपेशन सदांच पंचायतीन आमच्या वाड्याक लागून कितें उदरगतीची कामां जावं शकता हे तुमकां खबर आसपाक जाय. तो तुमचो अधिकार आनी तो तुम्ही करून घेवं शकता. खूब गजाली आहा ज्यो उलोवंक शकता, पण आतां तितलो टायम ना. पण बरें दिसलें आयज की सगळे लोक आमचे एकठांय दिल्ले. हो लढो आमी जिखतले, कितेंय जावं हो लढो आमी जिखतले. फाटीं कशेंच छडचे ना. आनी जसो आतां कृष्णबाब म्हणटालो की सरकारान कळयल्ले, पंचायती कळयल्ले, कळोवंक नासले ना कळोवंक नासले, हांव पंचायतीन आहा. सरकार जे प्रोजेक्ट स्वताच्या फायद्या खातीर हाडटा, सरकार म्हणजे कोण मंत्री, सरकार म्हणजे गव्हर्नमेंट न्हू. हो सध्याचो सरकार आहा ते मंत्र्यांचो सरकार. ते जे चिंतता पळय ते जावपाक जाय म्हणून ते कितें म्हणणारा मारपाक ते हांगा पंचायती कडेन धाडलेलो प्रोजेक्ट. पंचायतीक कांय दाखोवंक ना. आतां कोणाक एक्सप्लेन केलो म्हाका खबर जाल्यार खबर ना, हांव ते कांय भाश्य करिना, पण पंचायती कडेन केन्ना तेंच्यांनी असले प्रोजेक्ट हाडूंक ना. सो एक क्लॅरिटी दवरता तुमचे कडेन आनी मागता आमी हेच्या फुडें जो आतां आमी मोर्चा काडटले, कितें करतले, तुमी फक्त एका हाके वयर आमच्या अशें जे आयज एकठांय जाल्यार तशें सदांच तुमी एकठांय रावचे, इतलीच मागणी आहा म्हाजी. आनी तुमी देव बरें करूं. देव बरें करूं संदेश भाव. तुमकां एक आनीक सांगपाक सोदता, जेन्ना आमी सीएमांक पयर मेवले वचून तेणी म्हटलेलें तुमी यो उलया, बरे भाशेन तोडगो काडया म्हणून आमी पयर सीएमांक मेवले वचून. आनी आमकां दिसलें सीएम आमी जेन्ना 15 तारीख जंय रातचो मिडनायट जो मेर्शेज आमी सगळें आंदोलन केल्लें, सगळे लोक तुमी खूब त्रास काडून थंय बसले, आनी तेणी आमकां उतर दिल्लें तुमकां जर नाका जाल्यार आपूण तुमकां जाय तशेंच आपूण डिसिजन घेतलो, पूण आपूण हो रातचो प्रोजेक्ट युनिटी मॉल हो स्क्रॅप करूंक शकना. हो केंद्राचो म्हणटा सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचो प्रोजेक्ट, तो कॅन्सल करच्या पयलीं थोड्यो गोश्टी आपल्याक समजून ते स्टेप घेवन इनिशिएटीव करचे पडटले म्हणटा. म्हणून आपल्याक 2 दिसांचो टायम दी म्हटलो तेणी, आनी तेज्या उतराक लागून आमी थंयचें आंदोलन काडलें आनी आमी आमचे जे नॉर्मल कदंबा प्लेटर थंयच कंटिन्यू दवरलें. आनी हेंच आतां तेजें आश्वासन आमकां दितलो म्हणून पयर आमी तेणी आपयल्या त्या प्रमाणे आमी ह्या बुधवारा दीस गेले तेज्या ऑफिसान. पूण आमकां सामकें आयकून तेजी उतरां शॉक आनी सामकें दुखत अशें दिसलें की ज्या मनशान आमकां उतर दिल्लें तेणीच यू टर्न मारलो. म्हणल्यार फोटिंगपणां केली, आनी ती कशी फोटिंगपणां केली ते आमचो गोविंद बाब तुमकां सविस्तर सांगतलो. आनी हें तुमकांय गोमकाप जाय. ते थोड्यांक कळ्ळें आसा बाबा कितें जालें कितें, पूण जायत्या लोकांक कळना की सीएमा कडेन आमी वचून उलयलें कितें. तुमच्या भितर असो संदेश आनी असो डावट नाका म्हणून आमी मिटींग घेतला. तुमकांय कळपाक जाय शेवटी तुमी फुडें सरला, लोक सगळे फुडें सरला म्हणून प्रशासन स्तंभ सरकारान कॅन्सल करता आनी तेचो सीएमान डिक्लेअर केलें. पूण युनिटी मॉलाचेर तो अजून ठाम आसा. ताका दिसता आमी ते मातशें ते थोडे दीस बॉम्ब मारतले आनी ओगी वचून घरा बसतले. तशें ना, आमी आतां आनी फुडें सरचें पडटलें आनी युनिटी मॉल स्क्रॅप करचोच पडटलो. आतां जशें संदेशान बाबान सांगला तोय आमच्या वांगडा ह्या हितून सहभाग आसतलो. जेन्ना जेन्ना आपल्याक जाय उलो मार आपूण आसतलो. सो देव बरें करून संदेश तुका परत एकदां. तशीच आमची पंचायती दुसरी पंच आसा तिवूय आमच्या ह्या मुवमेंटान सदांच आमच्या वांगडा आसा. मिटिंगेन आंदोलन आनी खंय प्रोटेस्ट कर, आनी ती आमच्या मदीं आज आसा. मागता कृपाबाई घेवन तुजे 2 उतरां आमकां सांगची. तिसरो सगळ्यांक येयल्या बगर खूप धन्यवाद. म्हाकाय बरें दिसता की इतके चिबलाचो लोक खरेंच एक जाता म्हणून. आनी अशें आमी आंदोलन फुडें व्हरचें अशें म्हाजें तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागणें आसा. जशें अजयान सांगलां की आमी आतां फाल्यां वचपाचें आसा, जो परत 26 तारखेक बांबोळे ग्रावंडारूय वचपाचें आहा. आनी जशें 30 तारखेक लोक आतां जमला पळय तसो 30 तारखेक तेज्या डब्बली लोक जमचो अशें हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता. आनी जे पंच मेंबर येयना पळय तेंच्यांनी सुद्दां येयल्यार खरेंच खूब बरें जातलें. आनी खरें तेंच्यांनी येवंक जाय. आतां अशें आमी 3 जाणां भोंवता पळय तशें बाकीच्यांनी येवचें खूब बरें दिसता. खरेंच आमी जसो संदेश आहा पळय सगळ्यांक आनी प्रवीण आनी आवय आसतात तेंच्या बरोबर सगळ्या कामाक खरेंच. आनी लोकांक वांगडा आमी सदांच आसतली.
तुम्ही केन्नाय आमकां उलो मारा आमी येतली. देव बरें करपाचें. देव बरें करून तुका कृपा मॅडम. जशें मॅडमीन म्हटलां की 30 तारीख आतां आमचो निर्णायक लढो जातलो आनी पूण कांय दुबाव ना आमी जिखचे ना म्हणून. आमी मातशें एक दें फुडें मारलेलें दिसा मेरशें आमचो आंदोलन करूंक जाय म्हणून चिंबोलकार एकवटान आमी सगळे फुडें सरले. पूण तुमी पळयलां आसतलें आमचे आजूबाजू गांवचे लोक कशे थंय फुडें मारून आमकां सपोर्ट करूंक गेल्ले. कुडकाचे म्हण सिद्धोनीचे म्हण आनी कारांबोलींचे म्हण इवन पेडणे ते काणकोणचे सुद्दां लोक येयल्ले आमकां सपोर्ट करूंक. आनी ते आमकां फोन करून मेसेजी घालून विचारत आसता तुमचें आतां फुडलें कशें कितें आसतलें. आमी तिंगा कळयलां आमी तुमकां रोखडीच कळयतली. तिणी फक्त म्हणा तुमी फुडें सरा आनी आमकां उलो मारा आमी तुमच्या फाटल्यान आसतले. खूब बरें दिसता आयकून अशें सबंद गोंयचो आमकां आतां तेंको मेळ्ळो आसा. आनी हो मेळपाक कारण फकत आमची चिंबोलची एकवट ही अशीच आमी दवरची आनी सरकाराक दाखोवन दिवचें. 30 तारीख आमी सगळ्यांनी अशें भायर सरून अशेंच आमी सरकाराक आमकां एकवट दाखोवन दिवता. युनिटी मॉल नाका म्हणचे नाका एकदां ताका परत रस्त्यार हाडचो पडटलो. आतां मागता आमची गांवची भयण बाय येना जे सदांच आमच्या मुखार सदांच खंय वचत सदांच झगडटा सदांच फुडें आसता आनी कितलें व्हांवता तें डॉक्युमेंटेशन करून. येना बाय प्लीज. मोगाळ चिंबोलकारांनो, म्हजें नांव सांगपाची गरज ना तुमकां कारण तुमच्या वांगडा हांव सदांकाल आसतालें. पूण म्हाका दिसता आनीकूय भायलो ज्यो घरान न्हिदलेले आसा तांकां आमी एक उलो मारया. वो आवाज कोणाचो? आयकूं येना सारकें मातशें व्हडल्यान. वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? देव बरें करूं. म्हाका दिसता आतां घरान कोण न्हिदला वॉल्तेरार बसला तांकां ही सगळी तुमचे आवाज तेंच्या कानार पडला. आनी महिला मंडळ जी कोण घरा आसा बायानो उठात. ह्यो चिंबोलच्यो काही बायलो तुमकां अनेक फावट उलो मारता. वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? आतां सदांच आमी भाशणां करून करून आयकोन मातशें तुमकांय बरें दिसोंक ना. पूण आतां म्हाजे यूथ भावांक जे यूथ आसा ते भावानो उठात. हे तोळे आमी आमच्या पासत साल्वार करना आमी तुमच्या पासत साल्वार करता. तेन्ना जेन्ना जेन्ना आमी तुमकां उलो मारता व्हडे सोंकेन बरें दिसता पळोवपाक इतलो लोक जमो जाला म्हणून. फॉरेन्स पयले सुवातेर हांव शाबासकी दिता आमच्या बायलांक आनी खरेंच ह्या माचयेर रावन हांव तुमकां सॅल्यूट करता. कारण ह्या तुमच्या दुर्गा रुपान तुमी सीएमाक हालयलो आनी सीएमाकूच न्हू सगळ्यांक तुमी एक संदेश दिलेलो आसा की चिंबोलकार ओगी हे फुडें आनीक रावचे ना म्हणजे रावचे ना. आनी आमी जिखल्या बगर व्हेरी गुड. तर आता एक अनेक नारो मारया. सोडचे ना रे सोडचे ना. अरे सोडचे ना रे सोडचे ना. अरे सोडचे ना रे सोडचे ना. बाहेर मारा बाहेर मारा. बाहेर मारा बाहेर मारा. आता प्रशासन स्थान बाहेर मारा बाहेर मारा. बाहेर मारा बाहेर मारा. प्रशासन स्थान बाहेर मारा. आता हो आवाज सगळ्याक पावलेलो आसा. आता एक सीएमाक मातशें हांव सांगूंक सोदता. सीएम बाब जेन्ना तुवें म्हटलेले सरकार तुमच्या दारी पूण तुवें चिंबोलकारांक तुझ्या दारी आपोवन आमकां लॉलीपॉप दिले. वो लॉलीपॉप आमच्या चिंबोलकारांक गरज ना. कारण हे लॉलीपॉप विरोध आमी सदांकाळ आमी आमच्या फुगड्यांनी आमच्या दुलपदांनी आनी काही आमी स्लोगन्स मारला न्हू तितलेच पुरो तुमकां कोट्टेन जीव दिवपाक.
खेरीत भाशेन तुमकां तरी लज ना जाल्यार खोटेन जीव दियात, कारण आता चिमोलकार उठल्या न्हिदोंक ना. चिमोलकारां आता जागे जाल्यात. जायात जागे, जायात जागे. चिमोलकारांनी जालेत जागे, जालेत जागे, जालेत जागे. देव बरें करूं तुमकां आनी चड वेळ लायना. देव बरें करूं अनाबाई. तुमकां आनी एक गजाल सांगूंक सोदता. तुम्ही आता आयकल्लें आसा 2 दीस जाले आतां सरकार आनी आमचे गांवचे आनी थोडे एक्सपर्ट सायंटिस्ट मेळून वयर इन्स्पेक्शन चालू आसा. जायत्या लोकांच्या मनात दुबाव आसा, बाबा इन्स्पेक्शन म्हणल्यार कशें आमच्या गांवच्या बाजून जातलें या सरकाराच्या बाजून जातलें. सरकाराच्या बाजून जाल्यार आमकां कितें प्रॉब्लेम जातलो, आमच्या बाजून जाल्यार आमकां कसो फायदो जातलो. पूण एक तुमकां सांगूंक सोदता, जशें अजयान ऑलरेडी म्हटलेलें आसा, हें इन्स्पेक्शन पळय आसा आनी आमच्या युनिटी मॉल प्रोटेस्टाक कांयच घेवप दिवप ना. आणि आमचो जो नॉर्मल प्रोटेस्ट आसा आयज सुद्दां जो आसलो, आयज म्हाका दिसता 28 दीस तेका. सो हो प्रोटेस्ट आमचो नॉर्मली चालूच उरतलो, जो सदांच आमी करता तो. इन्स्पेक्शन ते करतले, रिपोर्ट सरकाराक दितले आनी तेजेर कितें निर्णय सरकार घेतलो ते सरकाराची बाजू. पूण तुमकां एक सांगता, हो एक्चुअली युनिटी मॉल येवच्या पयलीं 2011 आनी 2012 ह्या दरम्यान असोच ह्याच जाग्यार तयाचे देगेर हेल्थ सिटी प्रोजेक्ट म्हणून सरकारान हाडलेलो. तेन्ना ह्याच लोकांनी आमच्या जायते फुडें सरून ग्रामसभेन सगळे एकमतान ठराव मारून तो प्रोजेक्ट आमी रिजेक्ट केलो. नाल्यार तुवें आतां हेल्थ सिटी आतां थंय जावपाचें आसलें, तेन्ना जातलें आसलें. तेन्ना विश्वजीत राणे तेन्ना TCP मिनिस्टर, सॉरी हेल्थ मिनिस्टर आसलो तो तेन्ना. पूण लोकांनी तेन्नाय विरोध करून तो प्रोजेक्ट भायर मारलो. तसोच मागीर सरकार कितें 6 वर्सां उगी रावलो आनी त्याच जाग्यार तोयाचे देगेर थंय IT पार्क हाडलें. IT पार्क हाडलें तेन्ना हेच आमचे सगळे गांवचे लोक फुडें सरले आनी आमचे गांव फुडें सरला म्हणून सगळ्या बाकीच्या गोंयच्याय लोकांनी आमकां तेंको दिलो. तुमी आयकलां आसलें IT पार्काक आमी कितली मिटींग, कितले आमी त्रास सोंसले ते. आमच्या गांवच्या बायांक थंय मार सुद्दां पडलो आनी ह्या तेजे प्लेसीर आमी 2-3 पब्लीक मिटींग ऑर्गनायज केल्ली. आनी आमी आतां सगळे सुशेगाद आसले. IT पार्क कॅन्सल जालो, आतां आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. पूण ह्याच सरकारान आतां कितें केलें, 5 वर्सां उगी रावलो, सायलंट रावलो आनी त्याच जाग्यार आतां तेणी युनिटी मॉल आनी प्रशासन हाडपाचें चलयलें. पूण आमचे कडेन पयलीं एक चूक जाली, जेन्ना हेल्थ सिटी येयलो, IT पार्क येयलो, आमी फुडें सरले आनी ते प्रोजेक्टाक रिवोल्ट करून भायर मारलो. पूण तेन्ना आमचे कडेन एक चूक जाली, आमच्या लक्षांत येयले नंतर. म्हणून आमी कितें केलें, आतां एकाय आमी असोच एक जुटान तर भायर सरत, कांयच दुबाव ना, ह्यो युनिटी मॉल कॅन्सल जातलो. कित्याक हो शेवटी लोकांचो इशू. आमकां युनिटी मॉल जाय की ना, सरकार आपल्या ऑफिसान बसून चिमोलकारांक जावं म्हणून ते तशें सांगूंक शकना तो. सो तेन्ना आमी आमच्या एडवोकेट एक्सपर्टांक विचारले, बाबा हो युनिटी मॉल आनी हे प्रशासन तो कॅन्सल जाल्यार आमी करपाचें कितें. मागीर तेन्ना आमकां तिणी एडवायस केलो, तुमी थंय तुमचे कितें डिमांड आसा, प्रपोजल आहात ते तुमी सरकाराच्या मुखार मांडा, ताकी हे प्रोजेक्ट जर आतां कॅन्सल जाले फुड्यान आनी तेज्या नंतर हे सरकार 2-3 वर्सां रावन परत आनी कसलो फिल्म सिटी नाल्यार आनी कसलो कॅसिनो थंय हाडूंक जायना. म्हणून आमी सरकाराक म्हणजे पयर सिणाक मेवले तेन्ना आमचो एक प्रपोजल दिलो, CM सर हे आमचे प्रपोजल, तूं हेजेर स्टडी कर, तुज्या एक्सपर्टांक डिपार्टमेंटांक सांग आनी ही जागा सगळी तोयाची भोंवतणी कितले 4,80,000 स्क्वेअर मिटर आहा, जवळ जवळ 5 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणून येता. ही कशी सगळी वाचोवन दवरपाची, प्रोटेक्ट करपाची, ताका फुडें अशे प्रोजेक्ट येवन परत ते तोयाची त्या जाग्याची अशी वाट लागपाक जायना. म्हणून CMन म्हणलें बरें आमी करता, तुमकां जर लोकांक भशेन जाय तशें करता. आनी तेका लागून हें इन्स्पेक्शन चालू आसा. सो तुमी अशें कन्फ्यूज जावं नाका. आमचो प्रोटेस्ट चालूच उरतलो जो मेरेन युनिटी मॉल थंय सरकार काडिना. आनी तुमकां एक दुसरी गजाल सांगूंक सोदता, आतां तुमी पळयला सरकार कितलो डिफेन्सीव मुडान वयता तो. पयलींच कितें म्हणूंक लागलो, हो जागा गव्हर्मेंटाचो म्हणून लोकांनी ओपोज करचो न्हू. तेन्ना आमी ताका सांगलें, तूं जर जागो म्हणटा गव्हर्मेंटाचे आनी लोक हे कोणाचे, लोक हे भायले, लोकूय हे सरकारूच न्हू. लोकांनी ते सरकाराक घडयला, तुमचें सरकार येतलें वयतलें, फाल्यां आनी कोण येतले, आमी लोक हांगाच आसतले. मागीर तेणी कितें ना, तुमकां म्हणटा जॉब मेळटले, तेन्ना हो कोण रोवन खावटो, तुमकां खंय 200-250 जॉब मेळटले. आतां हे जॉब आमकां मेळटा म्हणून प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करपाचो आमी मानपाचो. मागीर थोड्या दिसांनी म्हणल्यार 250 न्हू 1,000 नोकरी मेळटली म्हणून आमी म्हणून आमकां प्रोजेक्ट हेका आमी सपोर्ट करता अशें तिणें स्टेटमेंट दिवंक लागले. मागीर थोड्या दिसांनी कितें म्हणूंक लागलो, अरे थंय ऑलरेडी बाकीच्या सायडीनी म्हणटा कन्स्ट्रक्शन येयल्लें आसा तोयाच्या आजूबाजू. आतां बाकीचें कन्स्ट्रक्शन म्हणल्यार तुमी आयकलां BJP भवन, BJPचो एक व्हडलो भवन येता, तेजें आजून काम चालू आसा. तेका म्हणटा कोणें ओपोज करूंक ना. आनी तुमी ह्याच प्रोजेक्टाक कित्याक ओपोज करता म्हणलें. हय म्हणलें आमचें चुकलें, घडये आमकां तेन्ना आमी मातशे फाटीं उरले.
पूण हेजो अर्थ न्हू की थंय ओपोज करूं ना म्हणून ह्याय प्रोजेक्टाक आमी ओपोज करप ना हें तुमकां बरें दिसता? आमकां म्हणलें आतां आमकां कळ्ळें बाबा ती चूक जाली, ती चूक आमी परत हिंगा करची ना. आनी ह्या सरकाराक आमी वेळोवेळ्यान परत सांगूंक आमी सीएमाकूय सांगला पयर मिटिंगेक, ज्या लोकांनी चिंबोरकारांनी हेल्थ सिटी प्रोजेक्ट तेन्ना भायर मारलो फुडें सरून, त्याच लोकांनी IT प्रोजेक्ट फुडें सरून भायर मारलो. आनी तुका कशें दिसलें आमी युनिटी मॉल ह्या जाग्यार कशें एक्सेप्ट करतले म्हणून? सीएमा कडेन कांयच आन्सर नासलें. हांव तुमकां सांगता कित्याक सीएमाक मेळूंक गेला तेन्ना हांवूय आसलो आनी हांवें स्वता प्रश्न सीएमाक केल्लो, पूण सीएमान तें आन्सर दिवं ना. आतां पयरचे मिटिंगेक ते आनीक कितें डिफेन्सीव मोडान येयले, कितें सांगूंक लागले ना तुमी एका ओपोज करूंक शकना. कित्याक करूंक शकना काय म्हणलें ना, हो प्रोजेक्ट म्हणटा खूब फुडें गेल्लो आसा. फुडें गेल्लो म्हणल्यार कितें जालें, आमी म्हणजे ताका 25 कोटी मोडले. अजयन बाबान सांगला तशें ऑलरेडी 25 कोटी. आमी शॉक आयकोन अरे बाबा थंय फक्त पत्रे लायला आनी तुमी कितें थंय मशिनरी हाडून दवरला आनी एका 25 कोटी खर्च जालो म्हणून तूं आमकां सांगता. आनी एका जबाबदार कोण? आमी काय केन्नाच म्हणूंक नासले, नाल्यार तुवें केन्नाच आमकां विचारूंक नासलें. आमी जवळ जवळ 3 काय 4 आमचे ग्रामसभेन हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून ट्राय घेतलो. जवळ 1 वर्स आमी प्रोजेक्टाक ओपोज करता, पूण सीएमा कडेन तेवूय आन्सर ना. मागीर म्हणूंक लागलो तो आमी इको टुरिजम करतलो, जशी बिल्डिंगां बांदून फोंटा तोपां फोंटा आनी करता, कॉन्क्रीट घालता, तशी म्हणटा आमी करची ना. आमी म्हणटा इको टुरिजम जंय जाय थंयच म्हणटा पोल घालतले आनी वयर फिटींग करतले म्हणटा. हे आतां तेणी पयर मेवला तेन्ना दिला. सो सरकार आतां कितें सामको डिफेन्सीव म्हणून आसा. हो लोकांक आमी कशें कन्विन्स आमकां सीएम सांगता तुमी म्हणटा मातशें फुडाकार घे आनी लोकांक समजूया म्हणटा हो प्रोजेक्ट कसो बरो तो. हांवें म्हणलें तूं जर आमकां समजूंक शकना, आमकां कन्विन्स कर, आमी लोकांक कितें समजतले? तुका जर हिम्मत आसा जाल्यार तूं यो आनी सांग. आमी ताका तेवूय सांगलें, तूं म्हणलें तसोच येता वयता ओल्ड गोवान लोक, आमी थंयच म्हणलें आसता डेली, तूं यो आनी लोकांक समजय म्हटलें ना. सीएमान तेजेर कांय उत्तर दिवं ना. पूण तुमकां एक सांगूंक सोदता, आमी आतां कितें सरकाराकूय खबर आसा आमी ओगी बसचे ना म्हणून, सीएमाकूय दिवस सांगलें आसा आमी ओगी रावची ना म्हणून. पूण तो म्हणटा तरी म्हणटा यो उलोवया बरे भाशेन, मदलो रस्तो काडी. हांवें म्हणलें मदलो रस्तो ना. एक तर तूं युनिटी मॉल स्क्रॅप कर, नाजाल्यार तूं लोकांक फेस करूंक तयार राव. हें आमी स्पश्टपणान सीएमाक सांगलेलें आसा. आनी तितून बाकीचे आमचे आतां गोविंद तुमकां बाकीचे उरलेले गजाली सांगतलो. आतां हांव मागता आमचोच गांव भाव तो आमच्या साठी खूब वावरता, झोडटा आनी थंय आंदोलनाकूय आसता. बाब महेश प्लीज काम. नारी शक्ती सप्पे बारी. आयज सरकार वांकला फक्त तुमचो जी ताकद आहा नारी शक्तीची पळय. आमची भगवती चिम्मलकरीण हांगासरले दैवता हे आयज तुमच्या सगळ्यांच्या मदीं दिसून येता. तुमकां खबर आसा आतां युनिटी मॉलाक आमी ओपोज करतात, पूण हें सोडून बाकीचे पळय तुमी बाकीचे हांगा मेगा प्रोजेक्ट येता आनी जे पंचायत आमकां कन्सल्टेशन न करता ते हाडटा आनी त्याच्या कारणान जे हांगासरली जमनी आसा पळय ते खूब वाडलेले आहा. जे 18,000 या समथींग 20,000 पर स्क्वेअर मिटर जाला. इतले 50 लाख आनी हे 80 लाख आमकां एक घेवंक जायना जमनी. हेज्या खातीर आमी फुडें आवाज उठोवया, युनिटी दाखोवया. आतां अजयान सांगला न्हू 30 तारीख आमचो तो मेगा प्रोटेस्ट आहा, तो तोयाक लागून आसात. पूण साबार गोंयांत जे बहुजन समाज आनी ट्रायबल लोकांक जो त्रास जाता तेंचे जमनीचेर कन्वर्जन करून गव्हर्मेंट पळय डिस्ट्रक्शन चल्ला आनी तेंचे जमनी ते काडून घेवन तेंच्या हातीन कांय उरंक ना, तेकाय लागून आसा. तर हांव मागता तुमच्या लागीं की तुमीच न्हू साबार गोंयचे लोक येवन ह्या मेगा प्रोटेस्टाक साथ दिवचो आनी सरकाराक एक प्रेशर घालचो की जे जमनी आसा आतां उरला ते गोंयकारा खातीर राखून दवरचे म्हणून. थँक्यू. ह्या प्रोजेक्टार सरकार असो फुडें गेल्लो आसा, ना फुडलो ना फाटलो विचार करूंक ना तेणी. आनी जेन्ना आमी सीएमाक मेळ्ळे तेन्ना ताका होय प्रश्न केला की तुवें एक म्हण आसा ती आदी कळस मग पायार म्हणजे तुवें आतां देवूळ बांदपाचें तेजेर वयर कळस चलयलो आनी आतां तो फावंडेशन घालपाचें चिंतता. सो सीएमूय मातसो कितें हांसूंक लागलो, कांय उत्तर दिवंक ना. आनी आमकां सांगता तुमी म्हणटा लोकांनी हेजेर कितें बरे खातीर गोश्टी तुमी सगळी समजून घेवंक जाय म्हणटा. घडये कितें जर चुकला आनी कितें जर करेक्शन करूंक जाय जाल्यार तुमी आमचे नजरेक हाडा, आपूण करतलो म्हणटा. आनी कितलो तरी बरो प्रोजेक्ट
आनी कसो आमचो गांव सुदारतलो आनी कसो आमच्या गांवाक फायदो जातलो हें जाय तें सांगपाक लागलो तेन्ना आमी ताका एकूच विचारलें जर हो प्रोजेक्ट इतलो बरो आनी इतलो आमचो गांवचो फायदो आनी इतलो गांवची सुदारणा जातली जाल्यार तुवें आमच्या लोकांक आमच्या गांवच्या लोकांक तितून सहभाग कित्याक करूंक ना जेन्ना तूं पास करपाक तुवें डॉक्युमेंटेशन तयार करता तेन्ना तुवें आमची ग्रामसभेक ह्या पंचायतीक कोणाकूच तुवें विश्वासात घेतले ना हेजें आन्सर सीएमान आमकां अजून दिवंक ना कित्याक तिणी ते हुकुमशाही म्हणटा पळय हिटलर कसो पयलीं आसलो आमी इतिहासान आयकला म्हणटाले तो उठता ताका दिसता म्हणून आपूण अमकें कितें करतलो चल धाडटालो आर्मी आपल्या पुलिसांक करा थंय आनी मागीर कितें आहा तें मागीर फुडें पळयलां तशी आतां ही सरकाराची गत जाल्ली आहा प्रोजेक्ट घेतलो फुडें गेलो काम बी चालू केलें पूण कोणाकच विश्वासान घेतलेलें ना आनी त्या खातीर हे लोक सगळे आमी आज रस्त्यार येयल्ले आसा आनी हीच आमची ताकद आनी आमच्या वांगडा हे आतां सगळे लढत चालू जाल्ल्याक आतां तर आसात आनी पयलीं सुद्दां जेन्ना IT पाकाच्या टायमार आमच्या वांगडा सदांच आसताली एक वडील मनीस आमची माय आमची जसिंताची माय तिका मागता तिणें मातशें माचयेर येवन 2 उतरां सांगची देव बरें करूं म्हणटा म्हाज्या भाव भयणांक सगळ्यांक एकठांय जालें म्हाजें खुशालकायेन आनी सगळे उर्बेनी म्हाजें काळीज दुखता कित्याक हांव पासून त्या भुरग्यांच्या बरोबर लडटालें कित्याक हें आमकां नाका म्हणून आनी हांवें पयले पासून सांगलें त्या उदकाच्या तळ्याची सगळी हिस्टरी ह्या भुरग्यांक सांगली हांवें हे भाशेन आहा म्हणून आनी म्हाजें काळीज सामकें दुखतालें कित्याक तें तळें आमचें पिड्यार जाल्या आमचे गोंयचे भाव भयणांचें आमचें गोंयचें कितें जातालें आमच्या चिंबोळकारांचें कितें जातालें नळ आसतना पासून आमकां उदक मेळून नासलें आमी हूंय हूंय भोंवतालीं उदकाक आनी तें पिड्यार जाल्यार आमी कितें खातलीं आमची भुरगीं बाळ कितें खातलीं तांकां कितें खबर आहा त्या तळ्याच्या उदकाचें आनी कांय खबर नासली पूण हो सरकार हें सगळें पाड घालूंक सोदता आनी ह्या भुरग्यांचें मत हें सदांच आसतलें तुमी सजमो नाका नज जाल्यार पासून हांव आसतलें ह्या भुरग्यांच्या मदें आनी माय म्हणून ती म्हाका मानता आनी ह्या कोटी दिल्या म्हणटा त्यो कोटी आमी कोणेच सांगूंक ना आमी पळोवंक ना त्यो कोट्यो तेणेच हायल्या आनी त्याच त्या जाणट्याय आतां कोटी हायल्या म्हणून ताका जिरवण जायना त्यो कोटींची म्हणून ते कोटी म्हणटा म्हणून तांकां त्यो कोट्यो दाखयल्या आनी त्यो कोट्यो वाचून तांकां भुरग्यांनी सगळ्यांक दाखयल्या देव बरें करूं मागीर तुका तूं सदांच आमच्या वांगडा आसता आनी तुमकां पळोवन आमकांय बी बरें दिसता आनी आमकांय बी 2 पावलां फुडें मारूंक मातशी धीर येता परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा आतां आमचो दुसरो एक दळाळीचो युवात आमचो भुरगो तुषार ताका मागता मातशें येवन 2 आपली उतरां उडोवची तुषार पिरवडकर तुषार आनी तुमकांय सगळ्यांक परत एक विनंती करता आमच्या मदीं तुमी आतां सगळे बसलेले आहात तुमकां जर दिसता कितें तुमचे विचार बरे मांडचे आनी आमकां आनीक बरें कितें तरी सांगचें मातशें फुडें येवन सांगा अशें नाका आमीच आमचे विचार मांडटा आनी तुमचे विचार आमकां कळना कित्याक हे शेवटी सगळ्यांचे एकवटाचें झूज जाल्लें आसा सो तुमचे कितें इश्यू आहा सांगा आमकां आमी डिस्कस करतना तुमी सरळ येवन हे माचयेर मांडूंक शकता तुषार ना तुषार म्हाका दिसता तुषार आसलो खंय भायर तरी सरलो आसतलो आतां हांव मागता आमचो जो लोकल BMC आहा ताका बायोडायवर्सिटी म्हणटा तसोच तो गांवकुदेचो अध्यक्ष आहा ताका मागता मातयेर येवन मातशे आपले विचार मांडचे आनी तो सविस्तर विचार मांडटलो आनी कितले आतां हें करपाक कितले त्रास सोंसला तेणी कोर्टाचे नाजाल्यार आनीक बाकीचे आमचे लड्यान हें करपाक खूब त्रास सोंसता तो मागता बाब गोविंद शिरोडकरा कडेन येवन 2 उतरां आमकां सांगची आयज म्हजें काळीज भरून येता
हो आमच्या गांवचो, आमच्या आवयो, आमच्यो भयणी भाव आणि आमची नातरां जी आसा ती आजही आमच्या भगवती चिम्मलकर्णीच्या पवित्र जाग्याचेर हांगा उपस्थित आसा. म्हाका दिसता आयज पर्यंत आमच्या गांवांत अशी सभा आमच्या गांवच्या एकवटाची केन्ना जावनाच. राजकीय बैठकी खूप जाला, परंतु आयज माझी छाती जी आसा अभिमानान भरून येता ती इतक्याच खातीर की गेले 28 दीस जाले आमचे सगळी आवयो बहिणी आमचे भाव जे आसा एकाच कारणां खातीर जे आमचे चिमलचे तळें जे आसा, जी आमची जीवनदायिनी आसा, ज्या आमच्या प्रत्येकाच्या शरीरान जे रगत व्हांवता तेतून या आमच्या चिमलच्या तळ्याचो अंश आसा. तुमकां कोण खबर आसा चिम्मल म्हटल्यार कितें ते? चिंब, ओला चिंब म्हणटा आमी. कितें जालें? आमी ओले चिंब भिजले. हो आमचो गांव जो आसा हो ओलो चिंब सामको. असो गांव गोंयांत खंयच ना. तुमकां खबर आसा आमच्या गांवांत बांयो कितक्यो आसा त्यो? 60 बांयो आसा. खंयच्याच गांवांत इतक्यो बांयो ना. हांव मातशें आयज मातसो चडूच उलयतलो, मातसो टायम मातसो जास्त घेतलो, कित्याक तुमी म्हाका परती मेळचे ना, बरोबर? म्हणजे बाई कितें आसा जाणा, आमच्या हितून गांवांत तरेतरेचे लोक आसा. ते सोड, इंदिरानगराचे सोडून जे हांगासर येवन वसले. कित्या खातीर वसले? आमचे पुर्वज हो गांव जो वसयलो चिबला आमच्या पुर्वजांनी, तो कित्या खातीर खबर आसा? या तळ्या खातीर. या आमच्या तळ्या खातीर जी आमची शेतां पळयता आमी सकयल, धाकटे तळे, व्हडले तळे, मागीर कुणगाचे हे कोणा पासून, कोणाची उत्पत्ती ही वयल्या. तो आमचो भायंगीणकार आसा, आमची भगवती चिम्मलकर्णी आसा, तिची तर हांगासर स्नान करपाची तळी. अशें म्हणटा की हांगासर भांगराचें हें आसा न्ही, पोवनां वयर सरतालीं म्हणून इतिहासान बरयल्लें आसा. सो सांगपाचें अशें, हांवें म्हटलं त्या प्रमाणे संबंद वर्सभर आतां म्हणून ते पाड पडले सगळे, वाळ कितें कोण कितें करता ते सोडून दी. पूण कितें वर्सभर सगळें चालूच आसतालें सापड. आनी आयज परिस्थिती कशी आसा आमचेर? या सरकारान आमची परिस्थिती अशी हाडला की आमकां हांगासर तुम्ही या चिमलान रावपाचे लायकीचे ना, अशे तरेची भूमिका हो सरकार घेता. कसो? या मुख्यमंत्र्याक डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांवें ते दिसा विचारले की ज्या वेळार कॅबिनेटान डिसिजन घेतलें की चिमलान युनिटी मॉल हाडटा म्हणून,
रोखडी आमच्या हांगासर ग्रामसभा जाल्ली. त्या ग्रामसभेत आम्ही सगळ्या लोकांनी एक निर्णय घेतलो की ना, जसं आम्ही आयटी मार्गात विरोध केलो तसं या युनिटी मॉलाकूय आम्ही विरोध करतले. कारण वो युनिटी मॉल आमच्या सगळ्या आदिवासी म्हण हांगासरले आमचे बहुजन समाज जो आसा आमचो तेजो विध्वंस करपाक गेल्लो आसा. आणि हो विध्वंस करपाचे दायित्व जे आसा या सरकारान कोणा कडेन दिला तर रोहन खंवट्या कडेन दिल्ले आसा. रोहन खंवटो आयटी मार्गापासून हो मनीस आमचो कर्दन काळ जावन आमच्या फाटल्यान लागला. त्या वेळार चवथीच्या दिसांनी आम्ही आमच्या सोम्यान हे असताना बिझी असताना ते वयर तळ्याचेर उदक लावपाक लागलो. शेवळे काढून कितें वखदी झाडां आसा आनी कितें आसा ती सगळी नश्ट करून उडयली. आणि हे करताना तळ्याचेर जसो ते कर्म करतालो तसोच रानान म्हाका खबर आसा आवय आसा ते ती येताली बावडी म्हाका सांगपाक. ते उजो लायला ते झाडां कापता. दोनूय एक्टिविटी दोनूय कडेन हो चोर जो आसा रोहन खंवटो याच्या आशीर्वादान सगळे हांगासर जाताले. पण त्या वेळार आयटी पार्काच्या वेळार अशेंच आम्ही सगळे एकठांय रावले आणि ती लढाई आम्ही जिंकली. आयटी पार्क आम्ही भायर मारलो. आणि आता जेन्ना युनिटी मॉल येता तेन्ना आमचो MLA बाबरूलाल फर्नांडीस हेका सांगले हांवें की आम्ही आमच्या गांवचे लोक सेवाक मेळपाक सोदता. त्यांनी अपॉइंटमेंट घेतलो. मेळ्ळो आमी सेमाक त्याच्या चेंबरान आणि ताका सांगले दोतोर हो जो युनिटी मॉल जो येता तो आमकां थंय नाका. कित्याक या युनिटी मॉलाक लागून जे तूं ते बिल्डिंगे काडटलो तेजे सगळे जे उदक जे घाण हे कचरो सिवेज गुमूत तशें आयज इंदिरानगरचे हे सगळे वचून आमची सगळी शेतां गेली 45 वर्सां जाली काबार जाला. तशें तुमी हांगासर नश्ट करतले हे हांवें दोतोराक सांगलें. त्या वेळार म्हाका एक सांग म्हटलें हो रुदॉल्फ हांगासर हो म्हाज्या सायडीक बसलेलो आसा. हेणी केन्ना म्हटलें आमचे मूळ चिमलकार आसा जे आयज पोटार हात धरून निघता ह्या इंदिरानगराक लागून आमचो केन्ना हेणी विधानसभेत म्हणले प्रश्न काढला न काढूंक ना. मामीन काढला न काढूंक ना. आणि कोणी काढला जे कोण आमदार येयले तेंच्यांनी न काढूंक ना. म्हणजे तुम्ही जे कितें चित्ता बरें चित्ता तितके सगळे इंदिरानगरचे चित्ता आमचे तुमकां कांय पडलेले ना म्हटले. अशा वेळेस स्पष्ट शब्दान त्यांना डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगलेले आणि ताका सांगले म्हणपाक लागलो तुमकां आमी 300 सुमार नोकऱ्यो दितले. नाका. तुम्ही कसल्यो नोकऱ्यो दितल्यो ते आमकां सगळें खबर आसा. आतां मोपा एअरपोर्ट येयलो तांकां तशें सांगलेलें तुमकां नोकऱ्यो दिता म्हणून. दिल्यो आणि आमकां रे बाबा कितें कसल्यो नोकऱ्यो दितले कितें संडास धुवपाचे तेंचे थंय हय. त्या तोरांनी आमकां इतके फटयला. सुरवातीक सांगले 4 मजली बिल्डिंग म्हणून आणि आतां कळटा थंय 9 मजली बिल्डिंग येता म्हणून. आतां मग सांगा तुम्ही ती जाली 9 मजली बिल्डिंग. या दोतोरान प्रमोद सावंतान परतून आनी एक केली घोशणा केली की पणजेची सगळी जी ऑफिसां जी आसा पळय काय न्हू ती थंय चिमला तळ्याचेर हाडटा म्हणून. आणि त्याच्या खातीर कितकी मजली बिल्डिंग खबर आसा 17 मजली बिल्डिंग गोंयांत खंय आसा. आयकला तुम्ही गोंयांत 17 मजली बिल्डिंग आसा म्हणून. म्हणजे ही 17 मजली जर बिल्डिंग जर येयली जर जायत जवळ 3 मजले ते 4 मजले त्याचे फाउंडेशन आसा न्हू ते भितर वयतले. म्हणजेच कितें आसा आमची तळ्याचो पळय तो तळ जो आसा काय न्हू त्याच्यापेक्षा भितर वयतले. तळ्यान उदक उरतले
सांगपाचें कशें आसा अशे तरेन आमचे जे ह्या आसा एके वटेच्यान इंदिरानगर दुसरे वटेच्यान हांगासर हो युनिटी मॉल आनी प्रशासन तुमी म्हटलें आमकां कितें चापणांक घालपाचें चिंतला हे मुख्यमंत्र्याक विचारले आयज म्हाका सांगपाचें इतकेंच आसा की म्हज्या संपूर्ण म्हज्या गांवच्या भावा भयणांक सगळ्यांक तुमकां एक विनंती करूशी दिसता हे पळया हांव सदांच म्हज्या हेतून जेन्ना जेन्ना व्यासपीठार उलोवपाक वयता हांव सदांच सांगता कांवा एसटी गावडा कुणबी वेळीप देवाच्या हितून हांव हेजो अध्यक्ष आसा गोंयचो सगळ्यांचो तुमचो लिडर आसा हांव सदांच सांगता अन्याय करणाऱ्यापेक्षा मराठीन म्हणटा अन्याय करणाऱ्यापेक्षा अन्याय सहन करणारा जास्त गुन्हेगार असतो याचो अर्थ कळ्ळो तुमकां जो कोण अन्याय सोंसता पूण आयज म्हाका म्हज्या चिमलकाराचो अभिमान दिसता कित्या खातीर की आमी पण केल्लो आसा ना हो सरकार जो आमचेर अन्याय करता त्याचो अन्याय आमी सहन करतले म्हणून कितें आसा या लोकशाहीन लोकांचो आवाज जो आसा लोकांचे जे मत जे आसा ते श्रेष्ठ आसता तांकां आमी निवडून दिता आमचें मत दिता वायट करपाक ना आमचें बरें करपाक करता बरें सरपंच आमी निवडून दिलो मेल्यान फटींग म्हणा केली आमचे कडेन हांव जाहीर सांगता हेणी ठरयल्लें आमच्या सरपंचान जेन्ना ग्रामसभा जातल्यो तेन्ना आपूण सांगतलो आपूण तुमच्या बरोबर आसा सगळे आसा पूण जेन्ना कोर्टाची येयली पाळी येयल्ली अपिलान गेले आमी त्याचे लायसन हे कॅन्सल केल्या बरोबर हेणी कितें करचें अपील करूं ना हे ठरलेलें ताका सांगलेलें की तूं अपिलाक वचो नाका म्हणून चॅलेंज करूं नाका म्हणून ती आनी फटिंगांनी जेन्ना आमकां न्याय मेळ्ळो स्टे मेळ्ळी की ताका लायसन दिवपाचें ना म्हणून कोणाक GTDCक हेणी म्हाजो फोन न घेता सेक्रेटरीन आनी ह्या सरपंचान फोन न घेता 12:15 ऑर्डर जाता आनी हो पावणे 1 आसा तो ताका लायसन दिता 1 कोटी आणि 68 लाख रुपया घेऊन याच्या लायसनाची फी घेऊन ते पैसे तेणी घेतला म्हणून हल्ला म्हणून हांव म्हणिना पूण सगळे कितके मिनटांनी अर्ध्या वरान सगळे व्यवहार करता तो आणि आता सांगता कितें ना आमकां अशी ऑर्डर आसली तशी ऑर्डर आसली नाची करून दाखयता ते दिसा हा अरे बाबा ऐक हांव कितें सांगता तें ना आमकां हें आसली हेच्या कोणाच्या तरी ताका ऑर्डर येयल्ली खंय काय कर मिटिंगे घेवप ना हें घेवप ना म्हणून कोर्टाची ऑर्डर कोण नाही करूंक शकता बेडयो पडटा रोकड्यो आनी कसली कारणां सांगता हो आयज ना सरपंच आमच्या बरोबर आसा ना आमचो कोण ती झेडपी आसा ना आमचो MLA आसा आमचे गावड्याचे 4 आमदार आसा मंत्री आसा आमच्या बरोबर आसा आयले ते आमकां मेळपाक येवंक ना म्हणजे कितें हेच्यांनी फक्त आमकां हेच्या खातीर वापर करपाचो आमचो आनी आतां सांगला त्या प्रमाणे तुम्ही भाऊ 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 म्हणून 5 वर्सांनी एकदा येता तो कोण श्रीपाद नायक मारता मरे तुमकां मतां हा येयलो आमकां जाप दिवपाक येयलो काय येवंक ना आतां येतलो तो फुडले गेपो हे हांव कित्याक उलयतां हांव इतक्याकूच लागून उलयतां हो जो कितें प्रोजेक्ट येता थंय युनिटी मॉल हो दिल्लीच्यान आमचे आदरणीय जाका आमी कितें म्हणटा विश्वगुरू नरेंद्र मोदीचो खंय देव तो देव तेणी धाडला तो आमकां प्रोजेक्ट कळ्ळें न्ही तेणी धाडला म्हणटा तो करपाकूच जाय न्हू
आता काल प्रमोद सावंत कितें म्हणटा, आमकां सांगलें ताणी 15 तारखेर की आसा ते हांगासर वाटाघाटी करच्यो पडटल्यो, खंय दिल्लीक वचून आनी कितें घेवन येयलो मेसेज तो, हे रे म्हाज्या मागल्या. कितें म्हटलें ताणी? ना, कशाच परिस्थितीन हो जो आसा प्रोजेक्ट आसा तो कितें जावंक शकना, आमी स्क्रॅप जावपाक शकना. हे तांकां हे आशिर्वाद दिल्लीच्या आशिर्वाद. आता म्हाका एक सांगात, तुमकां खबर आसा वचत ते अन्याय कोणाचेर जाता ते खबर आसा तुमकां? आमगेर एसटी लोकांचेर. चांदर वता, केप्यां वता, एवढ्याचेर हांगासर वच, नावशे वच, मरिना प्रोजेक्ट, पाळ्यान, शिरदोन, करमळे, बोमा, तेवढ्या कोलार म्हणटा ते खांडेपारा आनी आमचे चिमला, सगळे जागा कोणाच्यो? अरे वयलो कदंबा पठार जैसर आता सगळे इतके दोंगर आसले आमचे, कोण रे आमी? ओके, टॅनंट म्हणून असले, कितके जाणांक कितके पयशे मेळ्ळे इतकी वर्सां राबोवन? कितें मेळ्ळें? सांगपाचें अशें आसा, जो कितें अन्याय जाता हो सगळो आमचेच आसा. पूण एकूच, ह्या आंदोलनात तुम्ही सगळ्यांनी म्हज्या सबंद गांवान, म्हज्या प्रिय गांवान एक जगाचेर नांव जोडलें. ते कितें तें खबर आसा तुमकां? की ना, आंदोलन कशें करचें ही देख कोणी घालून दिली? चिंबलकारांनी घालून दिली म्हणटा. सगळे शांतपणे. आनी कोण कोण उलयता? आमचे व्हडले व्हडले विद्वान, दोतोर क्लाउड आल्वारीस, मागीर आमचो जस्टीस जुईस, फेर्दिन रिबेलो सारखे मनीस जे आमकां सदांच मदत करता. सगळे व्हडले व्हडले लोक सगळे जाण तुमची सगळ्यांची स्तुती करता, आमच्या सगळ्याची स्तुती करता की आईन संयम पाळून कितें मोड तोड न करता. कितें ते आदिवासी लोक पळयता तुमी, दर दिसा आमकां मेळपाक कितके लोक येता, ते येता काय येना पळय, तुमी सगळी साक्षी आसा. कशा तरेकडे आमचे कडेन उलयता, ते आपुलकीन उलयता. म्हणजे आयज तुमकां सांगता, तुम्ही जी देख घालून दिली आमी चिंबलकारांनी, ती देख फुडें आमच्या गोंयांत चालू उरतली. तुम्ही आज अशें हें धडो घालून दिल्लो आसा ह्या आमच्या आंदोलनान. साबार गोंयचे जे सगळे जे अशे रंगले गांजलेले जे लोक जे आसा ते आमकां कितें करताले? सपोर्ट करता. ते आमचे बरोबर आसा अशें तेंच्यांनी सांगलेले आसा. म्हणून ओदोळ आमचे बायक ते उलोवन गेले, कितें म्हणून? अरे तुम्ही तळे कितें करता? कितें म्हणून हें तळें? कित्या खातीर तुमी इतको हें करता? कित्या खातीर म्हणून? हे आमच्या माणकुल्यांक जी कॉलेजीक वयता, शिकता, तेंकां भयानो आनी बाबानो तुमकां इतकें सांगूचें दिसता, तुमचो आजो जो आसा न्हू, अथवा तुमचो बापूय जो आसा न्हू, एक माळ लावन गेलो, एक निरपणस लावन गेलो, तो आयज आसा? ना. ते खावपाक तो आसा? ना. गेले ते भोवडे, पूण ते पणस, ते माळाचे नाल, लायले आंब्याचे कलम, तेजी फळां कोण खाता पळय? आमी खाता न्ही, आमी खाता. त्याच प्रमाणे फुडलें जें आतां युद्ध जें आसा, तुमी बरी बरी शिकता, कॉलेज करता, थोडी पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता, तुमकां खबर आसा फुडलें जें युद्ध आसा तें उदका खातीर जातलें पळय. हें हांव कित्या खातीर म्हणटा पळय, 1909 पुर्तुगीज आसतना पणजे रायबंदर हांगा सगळ्याक दुश्काळ पडलो. तेन्ना कितें केलें पुर्तुगीजांनी? हे आमचें जें तळें जें आसा, तळ्याक स्पेशल पायपलायन घालून आयज आमची जी सगळी लढाई जी आसा, जल, जंगल आणि जमीन, ह्याच्या खातीर आमची लढाई आसा. आमचो छत्तीसगड म्हणटा थंयसर आमचो व्हडलो लिडर जावन गेलो,
भगवान बिरसा मुंडा म्हणून तेणी जेन्ना इंग्रज आमचेर अन्याय करताले त्या वेळार इंग्रजाच्या विरोधात त्यांनी बंड पुकारले आणि अवघ्या 25 वर्षाच्या वयाचेर या इंग्रजांनी त्याला कैदेत मारलो. म्हणून म्हणटा हांव स्वताक सांगता, तुम्ही कितकी वर्सां तुमचे आयुष्य जगता तेका कांय वालोर ना, पण आयुष्य कमीच जगचें, पण ते कशें जगचें. आपल्या रनल्या गांदल्या गरिबां खातीर जर तेजे आयुष्य तुजें करची जर जालें जर जाय, तुका वयले स्वर्गाची दारां जी आसा न्ही सदांच उगडी आसतली. अशें जीवन जगचें. खूब लोक आसतात रनले गांदलेले, तेंचे कडेन कोण पळयना. म्हणून हे जे आमचे भुरगे जे कोण काम करता हांगासर तुमच्या खातीर, प्लीज तेंच्या खातीर 1-2 ताळयो मारा. ताळयो मारा त्या पोरां खातीर. जीव तोडून काम करता बावडे, जीव तोडून काम करता. म्हणजे सदांच काळीच बरोवन येता. अरे बाबा आमचे कडेन कितें आसा? कोण आमकां पुंजी दिता, हे सगळें करपाक पयशे दिता? ना. जशें तेंचे कडेन कोणा कडेन कितें आसा ते हाडटा आनी हें करून येता आमी. आमकां कोण विकत घेवपाक शकना, कोण विकत घेवपाक शकना. तर उलोवपाचें खूब आसा, पूण एक कळकळीची विनंती. हे पळय, आमी परतून परतून या इंदिरानगरवाल्या लोकांक अथवा हांगासर जे कोण मायग्रेटर रावता लोक, तांकां आमी सांगून थकले. आणि आयज हांव हांगा या आमच्या पवित्र अशा भगवती चिंबलकर्णीच्या हेचेर स्थानाचेर दिव रावून या लोकांक सांगता, जर तर तुमकां या गांवान चिमलकार म्हणून रावपाचें जर आसा, जगपाचें जर आसा, जाल्यार आमच्या खानाक हात घालून जो कितें सरकारान हांगासर आमचेर अन्याय जाल्लो आसा, तुम्ही आमच्या बरोबर रावपाक जाय. नाजाल्यार अशें आसा, तुम्ही जे गेले 45 वर्सां आमकां गरिबीचे खाईत लोटला आणि तुम्ही हांगासर लंडना सारखे पयशे कमायता. तुमकां बूस शिकोवपाक आमकां वेळ लागचे ना, वेळ लागना. हांव परतून परतून तांकां सांगता, मेलो तरी 72. हांवें सीएमाकूय सांगलां, म्हाका ना, आयज पर्यंत हांव कोणाक विकलो गेलो ना आणि हेज्यान फुडें विकलो वयचे ना. पूण ह्या इंदिरानगरवाल्यांक सांगता हांव, फाल्यां जर आमी येदो असो गुण हाडून ती जी हांगासर दूदसागर तो देंवता पळय तांचो सगळो गुमोत, तें जर आमी धांव जर बंद जर केलें, हे इंदिरानगरान रावपाक शकतले रावपाक? हे मुख्यमंत्र्याक पयलीं सांगला, तूं म्हटलें म्हाजी धमकी समाज. मुख्यमंत्र्याक विचार त्यांच्या समोर सांगला, आमी कोण गेल्ले त्यांच्या समोर. तुका दिसता आसतलें म्हणून की गोविंद शिरोडकार तुका धमकी दिता म्हणून. नाही, त्यांच्यानी आमच्या जीवन आसा तें आमच्या चिमलकाराचे उद्ध्वस्त केले म्हणून सांगला हांवें ताका. आणि कसलेच परिस्थितीन आमी ही आमची जी जीवनदायिनी जे आसा तळें, हें आमी तुका दिवपाक ना. तेजो विध्वंस करपाक तुका दिवपाक ना. म्हणून आयज या पवित्र स्थानाचेर चिमलकाणीच्या आमी स्वता एक प्रतिज्ञा करूया की जीव गेलो तरी बेहतर. ही मेसेज जी आसा या बीजेपी सरकाराक वचून न्ही, बीजेपी पार्टीक वचून न्ही, आमचो गोंयचो गव्हर्नर जो आसा
ते काय वचू दी. अरे बाबा विचार मरे विचार. हांव गव्हर्नराक आव्हान करता की हांगा सगळ्या बीजेपी सरकारान चलयला कितें. लोकांच्या भावनांचे आदर ना, कदर ना. आता तो सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंत की आपण जमनीक कॉन्क्रीट घालचे ना म्हणून, सिमेंट घालचे ना म्हणून. आता सिमेंट घातल्यार ते झरे उडतले रे बाबा, सांगा. उडतले, उदक जिरतले उतून तळ्यात वचपा खातीर. अरे साधे गणित कळना मरे तांकां, साधे गणित कळना. फक्त दिसता पयसो. तेंच्यांनी कितें केला जाणा, ह्या रोहन खंवट्याक अंडीर घेवन नाचता तो, अंडीर घेवन नाचता, ल्हान भुरग्याक घेवन नाचता तसो. कारण ते सगळे कुट्यांनी पयशे मेळपाचे आसा न्हू मागीर. कुट्यांचे डिलींग ते सगळे. आणि आमचो रुदोल्फ आमचो हे तिगूय त्रिमुर्ती जाला आता, त्रिमुर्ती कळटा न्ही. म्हणून ते कशाच प्रकारे कितेंय जरी जालें आमी युनिटी मॉल हाडटले म्हणजे हाडटलेच. आता आमच्या बाब अजयान सांगला ते प्रमाणे सर्वे जो आसा पळय काय न्ही, तुमकां सांगता माहिती खातीर तुमच्या सांगता. सरकारान 2 रिपोर्ट केले. पयलो रिपोर्ट केलो तितून कितें आमकां 3.5 लाख जागा कोणाक, चिमलकराक आमच्या तळ्याक मेळ्ळी. 3.5 लाख. आणि मागीर तो रिपोर्ट बदललो आणि कितकी केली, 2,60,000. म्हणजे जवळजवळ 80,000 जागा जी असली आमकां चिमलकरान आमच्या तळ्याक मेळिल्ली ती या सरकारान हे युनिटी मॉल हाडपा खातीर हो रिपोर्ट चेंज केलो. लक्षात घ्या तुम्ही. आणि त्याच्या फुस्तार जाता सांगता की आमचो युनिटी मॉल येता तो कितें येना, तळ्याच्या जागेन येना, सेपरेट येता, तो भायर पडटा. आता पळोवया तो भायर येवं नाल्यार भितर येवं. आमी कितें करपाक ना, आमकां युनिटी मॉल नाका म्हणजे नाका. आताच आमी ठरयला त्या प्रमाणे फाल्यां भाऊ म्हणपाक म्हाका सुद्धा वायट दिसता. श्रीपाद भाऊ म्हणटा आमी, कळ्ळें न्ही, वायट दिसता. तेच म्हणटा फाल्यां आमी मेळटले, टायमींग तुमकां सांगतले. दुसरी गजाल आसा ते सोड बाय. ओके. आता कितें आसा 26 तारखेर 26 जानेवारी म्हणटा, खबर आसा तुमकां. आमकां 15 ऑगस्टाक कितें मेळ्ळें, हय जाणा बाय, हय 15 ऑगस्टाक आमकां कितें मेळ्ळें, स्वतंत्र मेळ्ळें. आमी स्वतंत्र जाले. राव गो बाय, राव बाय, राव. मातसो उलयता. तर सांगपाचें कशें सांगपाया, हे जे आसा 26 तारखेर प्रजासत्ताक दिन म्हणटा आमी. कसलो दिन, प्रजेच्या सत्तेचो, प्रजाची सत्ता आयली. लोकशाहीन आमकां प्रजेक कितें दिलें सांगपाया, अधिकार दिले सगळे. ओके. पूण तुमकां दिसता गोंयांत ते चालू आसा म्हणून. हांव आख्ख्या भारत देशाचें उलयना, गोंयांत दिसता आमची सत्ता येयला अशें दिसता तुमकां. म्हणून परवा 26 जानेवारी हो दीस आमी चिमलकार आगळ्या वेगळ्या पद्धतीन सरकाराच्या समोर उबे करतले. कशे उबे करतले ते मागीर सांगता. सदांच धाकली मूठ, ही मूठ जी असता ती कशी असता, 1.25 लाखाची, खंय 1.25 लाख. सो आमची जी हे आसा आयडिया जी आसा कितें कशें कितें करपाचें काय न्ही ते आमी तुमकां सांगतले. आणि त्याच बरोबर 31 तारखेर 30 तारखेर जो व्हडलो जो आमी मेळावो घेवपाचो आसा, म्हाका दिसता आयज आमचे गांवचे लोक खूब आसा. हो घरा कडेन गेल्या नंतर तुम्ही
एकमेकाक सांगचे, जास्त करून आमची तरणाटी भुरगीं आसा तांकां बी समजावन सांगचे ही आमी लढाई लढटा ती आमच्या खातीर न्ही, तुमच्या फ्युचरा खातीर. खूब असो गांव जर एकठांय येयलो न्ही बाय, तुका सांगता, सगळ्यांक सांगता हांव, आमकां न्ही पंचायतीची गरज ना. एकठांय येयलो जर जायत न्ही, आमी खुबशीं कामां तशें आतां आमचे भुरगे सगळे करता, आमकां पंचायतीची गरजूच ना बाय. मनान हाडले आमी, अरे आतां हें आसा मरे, मातशें सारकें करपाक जाय न्हू रे, जायना. श्रमदान करून जायना. स्कुलान शिकयला न्हू आमकां, NCC आसताले बरोबर न्हू, NSS आसताले, आमी करिनासलो, गांव लीग करिनासले. हेंची गरज आसा गो आमकां, हेंची गरज आसा. पूण कितें, गांवांत तो एकवट आसपाक जाय, एकवट आसपाक जाय. एकवट जर आसलो आमचो, आमी कितेंय साध्य करूंक शकता, अशें म्हजें म्हणणें आसा. तर हांव चड उलोवना न्ही, चड उलयलो बरें आहा बाय, चड उलयलो जर आसत जाल्यार माफ करचें. सगळ्यांक सांगता पळय, आमी हिंसक अशें अहिंसेच्या मार्गान तसले तोड मोड न करता, पूण वेळ येतले हां एक सांगता, तशीच जर वेळ येयली जर जायत, शेळ मेळावली, तुमी जाणा 70रीचो गांव, सगळ्या बायलांच्या वरसून पेपरान